नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अंतराळ क्षेत्रांतल्या स्टार्टअपांनी सरकाराचेर विस्वास दाखयला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. अंतराळ स्टार्टअप सीईओ कडेन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां आपल्या यत्नांत सातत्य दवरपाचें आनी संवसारीक प्रतिभेक आकर्शीत करपाक सक्षम आनी बळिश्ट पर्यावरण प्रणाली तयार करपाचें आवाहन केलें. भारतान एक सक्षम वातावरण तयार करपाक जाय जंय संवसारभरांतले लोक देशाक अंतराळ क्षेत्रांत कारकीर्द निर्माण करपा खातीर पसंतीचें थळ म्हणून पळयतले अशें तांणी सांगलें. हें सामर्थ्य भारताक एक मुखेल संवसारीक अंतराळ तांक म्हूण वेगान वयर येवपाक मदत करूंक शकता अशें तांणी फुडें म्हळां. शिमेच्या प्रस्नाचेर भारत चीन खाशेल्या प्रतिनिधींच्या 25व्या फेरयेंत वांटो घेवपा खातीर राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत दोवाल आयज 2 दिसांच्या भेटीचेर बिजिंगांत पावले. फाल्यां चीनाचे विदेश मंत्री वांग यी हांचे कडेन उलोवणी जातली. दोनूय वटांनी शिमेचो प्रस्न आनी हेर द्विपक्षीय प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय गजालींचेर चर्चा करपाची अपेक्षा आसा. 2020 वर्सा गलवान देगणांतल्या झगड्या उपरांत आनी उदेंत लडाखांतल्या लश्करी अडचणी उपरांत भारत चीन संबंदांत ताण निर्माण जालो. ते उपरांत दोनूय देशांनी संबंद स्थिर करपा खातीर पावलां उबारल्यात. भारत आनीक उण्यांत उण्या 8 ते 9 देशांच्या गटा कडेन आनी वैयक्तीक राष्ट्रां कडेन वाटाघाटी करता आनी एकठांय येवन जीडीपीच्या सुमार $15 ट्रिलियन प्रतिनिधित्व करता अशें आयज वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें. भारताच्या मुक्त वेपार कबलातींनी निमाणे सुमार 75% संवसारीक वेपार आस्पावपाक शकता आनी संवसारीक मोल साखळींत देशाचें स्थान घटमूट जावंक शकता अशें तांणी फुडें सांगलें. भारतीय आनी जपानी वेवसायीक प्रतिनिधींक संबोधीत करतना गोयल हांणी सांगलें की We believe in the principle of continuous improvement, and we are looking at Japan being our partner in this journey as we progress from a $4 trillion economy today to a $30 trillion economy by 2047 when we celebrate 100 years of independence. It's an ambitious target, but 1.4 billion Indians are committed to make this happen. फाटल्या 4 वर्सांत भारतान 9 वेपारी करार केल्यात, जातूंत एकत्रीत जीडीपी $60 ट्रिलियन आशिल्ल्या अर्थवेवस्थेचो आस्पाव जाता. डेटा सेंटर उत्पादन आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता हातूंत गुंतवणूक करपाच्यो संदी तांणी उजवाडाक हाडल्यात. मलेशियांत धरिल्ल्या बांबिहा गँगा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या फरार जाल्ल्या 3 गुंडांक भारतीय एजन्सीन परतून हाडल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत घर मंत्रालयान जसप्रीत सिंग, अजय सिंग, पवनदीप सिंग नांवाच्या मनशांक परतून भारतांत हाडून पुलिसांच्या ताब्यांत दिल्यात अशी म्हायती दिली. आरोपी खंडणी, शिमेभायर शस्त्रां आनी घुवळी वखदाचो वेपार, लुधियाना हांगासर जाल्लो ग्रेनेड हल्लो अशा जायत्या गुन्यांवांनी तांचो आस्पाव आसा. खेळ प्रतिश्ठीत कनिजा उक्त्या 2026 बुद्धीबळ सर्तींत भारताच्या 19 वर्सां पिरायेच्या ग्रँडमास्टर प्रणेश एम हाणें वस्तादपण मेळयलें. हंगेरींतल्या नागिग्निजात जाल्ल्या हे सर्तीच्या 9व्या आनी निमण्या फेरयेंत प्रणेशान जर्मनीच्या वादीम पेट्रोव्स्की हाका हारयलो. हवामान भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन छत्तीसगड, बिहार, ओडिशा, उदेंत मध्य प्रदेशांत वेगवेगळ्या सुवातींचेर खूब व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास उक्तावन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, पूर्व उत्तर प्रदेश, अस्तंत बंगाल, झारखंड, केरळम, माहे, मध्य महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या वेगळ्या सुवातींनी व्हड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. अंदमान आनी निकोबार जुंवे, अंतर्गत कर्नाटक, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, उपहिमालयी पश्चिम बंगाल आनी सिक्कीम हांगा बिरेस्तार मेरेन जोगलां आनी वादळी वाऱ्या वांगडा पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.